नाव सांगतो ते माझे नाव यशवंत मसूद चोडणकर. हां कितें जालें एक्झॅक्टली म्हाका काल तेंच्या टिचरींचो 9:30 फोन येयलो. म्हाका पयलीं काय खबर ना, हांव तेका 8 म्हणून सोडून येयल्लो इस्कॉलान. आनी काल सांजचो दनपारां एका 9:30 टिचरीन म्हाका फोन केलो तेंची की भाई आपणे तेका मातसो मारला म्हणून. हांवें म्हणलें मातसो मारला जाल्यार एक अभ्यासा खातीर मारला आसतलो म्हणून. कित्याक लागून तें आमकां काय खबर ना. ते तो अभ्यास करनासलो तो हरशीं म्हणून मातसो अभ्यासाकूच तो मातसो वीक आहा. आनी कित्याक लागून मारलो तो म्हाका खबर ना. म्हाका सांगूंक लागली आपणे भाई ताका मातसो मारला म्हणून. हांवें म्हणलें टिचर अभ्यासा खातीर भुरग्याक मारला हे बरोबर न्हू, हे अशें कांय ना म्हटलें. मारल्यार जाता. कित्याक सांग म्हणलें मातसो भुरग्याकूय म्हणलें मातसो तरी भंय उरोंक जाय म्हटलें. की तुमी शिकयता म्हणलें मातसो तरी भंय आसूंक जाय म्हटलें भुरग्याकूय म्हणून. मागीर मागीर ते उलयले आनी सगळें लागले आनी थेयले हांवें ती. आनी मागीर तीन म्हाका परतो 1:30 सुमार फोन केलो. ताका व्हरों येवंक ना भाई, तांकां व्हरपाक येवंक ना म्हणून. हांवें म्हणलें व्हरपाक येवंक ना. हांव म्हणटा भावजीक फोन मारता आनी धाडटा. भावजीक फोन मारलो आनी ताका व्हरोंक यो मरे म्हटलें. तो म्हणलो हांव 2 मिनटांत पावलो, हाडटा म्हूण सांग म्हणून. तेन्ना परतो टिचरीक फोन मारलो. परतो हांवें टिचरीक फोन मारलो तर टिचर म्हणली टिचरीक सांगलें तो व्हरोंक येता म्हणून 2 मिनटांत पावलो म्हणून. मागीर चित्तें म्हणसर मागीर टिचर म्हाका म्हणटाली भाई इल्लो ताका सुबेज मार लागला म्हणटाली. हांव सांगलो इल्लो सुबेज लागला जाल्यार मारला जाल्यार ती बेश्टे मार कशें रगत किण्यांतले कशें आसतलें म्हणून. हांवें म्हणलें टिचर टेन्शन घेवं नाका म्हणलें. हांव म्हणलें घरा कडेन गेलो की हांव पळयता म्हणलें कितें जालां तें. तूं म्हणलें तुजी भिवं नाका म्हणलें. हांव म्हणलें तें पळयता. आनी भाई म्हणलें मातशें ताका चड लागलां हांव म्हणलें. हांवें म्हणलें हांव पळयता टिचर म्हणलें. हांव ताका मातशें चड लागलें तें हांव पळयता. मागीर म्हणलें म्हाका की भाई एक सांगता म्हणलें राग धरून नाका म्हणलें. आपणें इल्लो ताका सुबेज मारला न्हू, ते मार केल्या म्हणून तूं आपणें मारला हें कोणाक सांगूं नाका म्हणलें. की तुवेंनूच मारला म्हणून सांग. कोणूय विचारलें जाल्यार तुवेंनूच मारला म्हणून सांग म्हणून. टिचरीचें नांव कितें? सुजल शेट्टी. ओके. सुजल गावडे जी आनी शेट्टी लागता. ओके. मागीर घरा येयले तेन्ना तुमी रातचो घरा पावलो हांव 8 सुमार घरा कडेन येयलो. तेन्ना ताका पळयलो कसो कितें मारला तो. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की इतलो मारला म्हणून. हांव सांगलो पयलीं बेश्टोच दिसता मारला म्हणटालो बेश्टो म्हणून. इतलो मारला म्हणून हांव नकळो आसलो. रातचे 8 येयलो आनी म्हाजें पळोवनूच जालें म्हाका. मागीर हांगसर आमचो पिवन आसता तेंच्या इस्कॉलान रोणीत म्हणून. मागीर ताका दाखयलो हांवें. रोणीत पळय रे म्हणलें टिचरीन म्हणलें असो मारला. मागीर तेणीन येयलो आनी तेणीन पळयलें. तेणीन पळोवन मागीर ताचो फोटो काडलो आनी तेणी तेंच्या हेडमास्टराक हे केलो, वॉट्सॅप केलो फोटो. आनी तेच्या उपरांत मागीर ते हेडमास्टर तेंच्या मॅनेजमेंटाक कोण एक येवन पळोवन मेळोन गेलेले आमकां. मागीर तेच्या उपरांत मागीर आमी परते पुलीस आनी मेडिकलाक गेले. आयज कंप्लेन केल्या तुमी? आमी राती गेलेले हितून हॉस्पिटलान राती गेलेले. राती वचून परते आमी हितून गेले पुलिसांनी रातीच गेलेले. कंप्लेन आयज केले रजिस्टर केस. आयज रजिस्टर केले. पुलिसांनी कितें सांगलें? पुलिसांनी फाल्यां मेरेन फूल रजिस्टर केस हातीन पेपर दिता सांगले. केन्ना जालो इन्सिडंट? 2 तारखेर काल जाला. काल 2 तारीख काल जालो. काल सकाळी 8:30 मारला म्हणटा. कितल्यांक ते काय आतां हांवूच काय नकळो. हांव ताका सोडून येयलो. कितल्यांक जाल्यार तें म्हाका 9:30 जेन्ना फोन येयलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हांव सांगलें मारला जाल्यार बेश्टो मारला म्हणून. पियान कितें सांगला तुमकां? कितें एश्युरन्स दिल्या? पियान म्हणजे आतां हांव फक्त पुलिसां कडेन मागता की पुलीस म्हाका न्याय सारको दिवपाक जाय इतलेंच मागता. आनीक कांय ना. आमच्या भुरग्याचो न्याय जो आहा पळय न्हू ते भुरग्यां खातीर भुरग्याचो न्याय इस्कॉलान सारको दिवचो इतलेंच मागता. आनी मागणी कितें आहा तुमच्या टिचरीक? म्हाका टिचरीची मागणी आहा तुमची ती टिचर म्हाका सामकी हे केल्ली जाय, टर्मिनेट केल्ली जाय. ती आनी ह्या इस्कॉलान सोडून दुसऱ्या इस्कॉलान शिकयतली, तिसऱ्या इस्कॉलान शिकयतली अशें नाका. डायरेक्ट तिका निलंबीत केल्ली जाय. ती आनी ती खंयच्याच इस्कॉलान वचना. टिचर म्हणून शिकोवपाची हे उडोवंक नशें जाय. कित्याक आयज तिका हांगासरली तिका 3 म्हयन्यांक 6 म्हयन्यांक सस्पेंडेड केली. फाल्यां उरतली आनी दुसऱ्या इस्कॉलान तुमी घातली. कित्याक आमी काय पळोवंक वाचना दुसऱ्या इस्कॉलान शिकयता काय ना ते. ताका लागून असले हे करून डायरेक्ट हे करूंक जाय की दुसऱ्या टिचरींकूय भंय उरपाक जाय की दुसऱ्या भुरग्यां कडेन कशें वागूंक जाय ती.